म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, नमस्कार. मन की बात हे कार्यावळींत परत एक खेपे तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज मन की बात कार्यावळीची सुरवात आमी भारताचे सफळतायेच्या उल्लेखान करुया. ह्या म्हयन्याचे सुरवातीक भारत इटलींतल्यान आपली एक मोलादीक ठेव हाडपाक यशस्वी जालो. ही ठेव म्हळ्यार अवलोकितेश्वर पद्मपाणीची हजारांनी वर्सां आदली पोरणी मूर्त. ही मूर्त कांय वर्सां आदीं बिहारांतल्या गयाजीचें देवीस्थान कुंडलपूर मंदिरांतल्यान चोरयेक गेल्ली. पूण कितल्याशाच यत्ना उपरांत आतां भारताक ही मूर्त परत मेळ्ळ्या. अशेंच कांय वर्सां आदीं तामिळनाडूंतल्या वेल्लूरांतल्यान भगवान आंजनेयर हनुमानजीची मूर्त चोरयेक गेल्ली. हनुमानजीची ही मुर्तूय 600-700 वर्सां पोरणी आसली. ह्या म्हयन्याचे सुरवातीक आमकां ती ऑस्ट्रेलियेंत मेळ्ळी. आमच्या मिशनाक ती सांपडली. इश्टानो, हजारांनी वर्सांच्या इतिहासांत देशाच्या खाची कोनशांनी एका परस एक अश्यो मुर्ती सदांच तयार जातात. तातूंत श्रद्धा आसता, सामर्थ्य आसता, कुशळटायूय आसता आनी विविधतायेन भरिल्ली आसतात. आमच्या दर एके मुर्तीच्या इतिहासांत त्या वेळा वयल्या काळाचो प्रभावूय पडिल्लो आमकां दिसता. ह्यो भारताचे मुर्तीकलेच्यो एक असाधारण देखी तर आसातूच, पूण तातूंत आमची श्रद्धाय जोडिल्ली आसा. पूण भारताच्या इतिहासांत अश्यो कितल्योश्योच मुर्ती चोरयेक गेल्ल्यो आनी त्यो भारत देशा भायर पावल्यो. केन्ना ह्या देशांत केन्ना त्या देशांत ह्यो मुर्ती विकप चालू आसलें. तांचे खातीर त्यो फक्त कलाकृती आसल्यो. तांकां इतिहासाचें कसलेंच देणेघेणें नासलें आनी श्रद्धा तर नासलीच. भारत माते खातीर त्यो मुर्ती परत हाडप ही आमची लागणूक. ह्या मुर्तींनी भारताचो आत्मो आनी श्रद्धेचो अंश आसा. तांकां एक सांस्कृतीक आनी इतिहासीक महत्वूय आसा. हे लागणुकेक पाळो दिवन भारतान आपल्या यत्नांक नेट लायलो आनी ह्या कारणाक लागून चोरी करपाची जी प्रवृत्ती आसली तिका आळो बसलो. एके तरेचो भंय निर्माण जालो. ज्या देशांनी ह्यो मुर्ती चोरून व्हरताले तांकां लेगीत दिसूंक लागलें भारता कडेन सॉफ्ट पॉवराचो जो डिप्लोमॅटीक चॅनल आसा ताका लेगीत खूब म्हत्व आसा. कारण ताचे फाटल्यान भारताची भावना जोडल्या, श्रद्धा जोडल्या आनी पीपल टू पीपल रिलेशनांतूय खूब बळगें आसता. तुमी घडये कांय दिसां आदीं पळयलां आसतलें, काशींतल्यान चोरयेक गेल्ली मा अन्नपूर्णा देवीची मूर्त परत हाडल्या. ही भारताच्या बदलिल्ल्या संवसारीक दृश्टिकोनाची देख आसा. 2013 वर्सा मेरेन लागीं 13 मुर्ती भारतांत आयिल्ल्यो. पूण फाटल्या 7 वर्सांनी 200 परस चड मोलादीक मुर्ती परत हाडूंक भारत यशस्वी जाला. अमेरिका, ब्रिटन, हॉलंड, फ्रान्स, कॅनडा, जर्मनी, सिंगापूर अशा कितल्याशाच देशांनी भारताची ही भावना समजून घेतल्या आनी मुर्ती परत हाडपा खातीर आमकां मजत केल्या. हांव फाटल्या वर्साच्या सप्टेंबरांत जेन्ना अमेरिकेंत गेल्लो तेन्ना म्हाका खूब पोरण्यो मुर्ती आनी सांस्कृतीक म्हत्व आशिल्ल्यो कांय वस्तू मेळ्ळ्यो. देशांतली मोलादीक ठेव जेन्ना परत मेळटा तेन्ना साहजिकूच इतिहासाचेर श्रद्धा दवरपी, आर्किओलॉजीचेर श्रद्धा दवरपी आनी संस्कृतीं कडेन जोडिल्ल्या कितल्याशाच लोकांक आनी त्याच वांगडा समस्त भारतीयांक, आमकां सगळ्यांक आनंद आनी समाधान भोगप हें साहजिकूच. इश्टानो, भारतीय संस्कृती आनी आमच्या ठेवी संबंदान गजाली करतना हांव आयज तुमकां मन की बात कार्यावळींत 2 मनशांची वळख करून दिता. ह्या दिसांनी फेसबूक, ट्विटर आनी इंस्टाग्रामाचेर तांझानियाची भाव भयण किली पॉल आनी ताची भयण निमा खुबूच चर्चेंत आसात आनी म्हाका पुराय खात्री आसा तुमी तांचे विशीं खूब कितें आयकलांय आसतलें. तांच्या आंगांत आनी शिरंतरांनी भारतीय संगीत भरसलां.
तांकां भारतीय मनापासून आवडटा आनी म्हणूनच ती खूब लोकप्रिय जाल्यात. लिप सिंकाची तांची तरा पळयत जाल्यार आमकां जाणवता ती खूब तकालस घेतात. हालींच प्रजासत्ताक दिसा निमतान आमचें राष्ट्रगीत जन गण मन गायतना तांचो व्हिडिओ खूब व्हायरल जाल्लो. कांय दिसां आदीं तांणी लता दिदींचें एक गीत गावन तांकां नमळायेची आर्गां ओंपिल्ली. हांव तांचे हें अद्भुत क्रिएटिविटी खातीर किली आनी निमा ह्या भावा भयणांची मनापासून तोखणाय करता. कांय दिसां आदीं तांझानियांतल्या भारतीय दुतावासांत तांचो भोवमानूय केल्लो. भारतीय संगिताचो जादूच असो आसा की तो सगळ्यांचेर भुरळ घालता. म्हाका याद आसा कांय वर्सां आदीं संवसारांतल्या 150 परस चड देशांतल्या गायकांनी आनी संगीतकारांनी आपल्या आपल्या देशांनी आपल्या आपल्या भेसवणांनी पूज्य बापूचें, महात्मा गांधींचें प्रिय भजन वैष्णव जन गावन एक यशस्वी प्रयोग केल्लो. आयज जेन्ना भारत आपल्या स्वातंत्र्याच्या 75 वर्सांचें महत्वपूर्ण पर्व मनयता, तो मुहूर्त सादून आमी देशभक्तीच्या गितांचेर अशे वेगवेगळे प्रयोग करूंक शकतात. विदेशी नागरिकांक, थंयच्या नामनेच्या गायकांक भारतीय देशभक्तीचीं गितां गावपा खातीर आमी आमंत्रीत करूंक शकतात. इतलेंच न्हय, तांझानियांतली किली आनी निमा ही भारताची गितां अशे तरेन लिप सिंक करूंक शकतात जाल्यार म्हज्या देशांत, आमच्या देशांतल्या कांय भाशांनी कितलींशींच गितां आसात तांचेर लिप सिंक करूंक शकतात. गुजराती भुरग्यांनी तामीळ गितांचेर, केरळाच्या भुरग्यांनी आसामी गितांचेर आनी कन्नड भुरग्यांनी जम्मू काश्मीराच्या गितांचेर लिप सिंक करूं येता. आमी अशें वातावरण करूंक शकतात जातूंत एक भारत श्रेष्ठ भारत आमी अणभवतले. इतलेंच न्हय, आमी स्वातंत्र्याचो अमृत महोत्सव खेरीत तरेन मनोवंक शकतले. हांव देशांतल्या तरणाट्यांक आवाहन करतां, भारतीय भाशांनी जीं पॉप्युलर गितां आसात तांचो तुमी तुमचे तरेन व्हिडिओ तयार करात. तुमी खूब पॉप्युलर जातले आनी नवे पिळगेक देशाचे विविधतायेचें दर्शन घडटलें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आतांच कांय दिसां आदीं आमी मायभास दीस मनयलो. जे विद्वान लोक आसात ते मायभास शब्द खंयच्यान आयलो, ताची उत्पत्ती कशी जाली ते विशीं खूब कितें एकाडेमीक इनपूट दिवंक शकतात. हांव मायभाशे विशीं अशें म्हणन, जशी आमची जीण आमची आवय घडयता तशी मायभास आमचे जिणेक आकार दिता. आवय आनी मायभास दोनूय एक जावन जिणेचें फावंडेशन बळिश्ट करता, चिरंजीव करता. जशें आमी आवयक सोडूंक शकनात तशेंच आमचे मायभाशेकूय आमी सोडूंक शकनात. म्हाका खूब वर्सां पयलींची एक हयन्हयशी याद जाता. म्हाका जेन्ना अमेरिकेक वचचें पडलें तेन्ना वेगवेगळ्या कुटुंबांत वचपाचो योग आयलो. एक खेपे हांव एका तेलुगू कुटुंबाच्या घरा गेलो आनी म्हाका थंय एक खूब खोशयेची गजाल दिसली. ताणें म्हाका सांगलें, आमी सगळ्यांनी कुटुंबा खातीर एक नेम तयार केला. कितलेंय काम आसूं, पूण जर आमी शारा भायर नात तर कुटुंबांतले सगळे वांगडी डिनर टेबलाचेर बसून वांगडा जेवतले. आनी दुसरो नेम म्हळ्यार डिनर टेबलाचेर जण एकलो कंपल्सरी तेलुगू भाशेनूच उलयतलो. जीं भुरगीं थंय जल्मल्यांत तांकां लेगीत तोच नेम आसलो. आपले मायभाशेविशीं इतलें प्रेम पळोवन हांव सामको प्रभावीत जाल्लो. इश्टानो, स्वातंत्र्याच्या 75 वर्सां उपरांतूय कांय लोक मानसीक दबावान जगतात, जाका लागून तांकां आपले भाशेविशीं, आपल्या कपड्यांविशीं, आपल्या खाण जेवणाविशीं कमीपणां येता. संवसारांत अशें खंयच ना. आमचे मायभाशेविशीं आमकां आदर आसूंक जाय, अभिमान आसूंक जाय आनी आमचो भारत भाशे बाबतींत इतलो गिरेस्त आसा की ताची तुळाच करूं नज. आमच्या भाशां विशींचें खाशेलेपण हें की काश्मीर सावन कन्याकुमारी मेरेन आनी कच्छ सावन कोहिमा मेरेन शेकड्यांनी भाशा आसात, शेकड्यांनी बोलयो आसात.
पूण त्यो एकामेकांक जोडल्यात. भाशा अनेक आसात पूण भाव एक आसा. आमच्यो भाशा शेकड्यां सावन एकमेका कडल्यान शिकतात, स्वता समृद्ध करतात आनी एकामेकांचो विकास करतात. भारतांत संवसारांतली सगळ्यांत पोरणी भाशा तामीळ आनी हे गजालीचो आमकां सगळ्यांक अभिमान आसूंक जाय. भारतांत संवसारांतली सगळ्यांत पोरणी भाशा तामीळ आसा आनी हे गजालीचो आमकां सगळ्यांक अभिमान आसूंक जाय. आनी ती गजाल म्हळ्यार संवसारांतलें इतलें व्हडलें दायज आमचे कडेन आसा. तशेंच तरेन जितलीं पोरणी धर्मशास्त्रां आसात तांच्यो अभिव्यक्तीय आमची संस्कृत भास आसा. भारतांतले लोक लागीं लागीं 121 प्रकारच्या मायभाशा कडेन जोडल्यात हाचो आमकां अभिमान आसूंक जाय. आनी तातूंतल्यो 14 भाशा अश्यो आसात ज्यो 1 कोटी परस चड लोक दिसपट्टे जिणेंत सर्रास उलयतात. म्हळ्यारूच युरोपियन देशाची वट्ट लोकसंख्या जितली आसा ताचे परस चड लोक आमच्या भारतांत लागीं लागीं 14 भाशां कडेन जोडल्यात. 2019 वर्सा हिंदी ही भास संवसारांतल्या चडशा उलयतल्या भाशांनी 3ऱ्या क्रमांकाचेर आसली. हे गजालीचो लेगीत आमकां अभिमान आसूंक जाय. भास ही फकत अभिव्यक्तीचें माध्यम न्हय, पूण भास समाजाची संस्कृती आनी अस्मिताय सांबाळपाचें काम करता. आपले भाशेची अस्मिताय सांबाळपाचें काम सुरिनामांतले सुरजन परोहीजी करतात. ह्या म्हयन्याचे 2 तारखेक तांची पिराय 84 वर्सांची जाल्या. तांचे पुर्वजूय कितलींशींच वर्सां हजारांनी कामगारां वांगडा पोटापाण्या खातीर सुरिनाम गेल्ले. सुरजन परोहीजी हिंदींतल्यान सुंदर आनी खूब बरी कविता बरयतात. थंयच्या राष्ट्रीय कवी मदीं तांचें नांव घेतात. म्हळ्यारूच आयजूय तांच्या काळजांत भारत वसता आनी तांच्या वावरांत भारताचे मातयेचो परमळ फांकता. सुरिनामांतले लोकांनी सुरजन परोहीजींच्या नांवान एक संग्रहालय लेगीत केलां. 2015 वर्सा तांचो भोवमान करपाची संद म्हाका मेळ्ळी. ही म्हजे खातीर खूब आनंदाची आनी खोशयेची गजाल अशें हांव म्हणन. इश्टानो, आयच्या दिसा म्हळ्यारूच 27 फेब्रुवारीक मराठी भाशा गौरव दिसूय आसा. सर्व मराठी बंधू भगिनींना मराठी भाशा दिनाच्या हार्दिक शुभेच्छा. हो दीस हांव मराठी कविराज विष्णू वामन शिरवाडकरजी, श्रीमान कुसुमाग्रज हांकां ओंपता. आयजूच कुसुमाग्रजजी हांची जयंती. कुसुमाग्रजजी हांणी मराठींत कविता बरयल्यो, कितलींशींच नाटकांय बरयलीं आनी मराठी साहित्य अदीक गिरेस्त केलें. इश्टानो, आमच्या भाशांनी कितलींशींच खाशेलपणां आसात. मायभाशेचें स्वताचें एक विज्ञान आसा. ह्या विज्ञानाक अनुसरूनच राष्ट्रीय शिक्षण धोरणांत थळाव्या भाशेंत शिक्षणाचेर चड भर दिला. आमचे प्रोफेशनल कोर्सूय थळाव्या भाशांनी जावंक जाय. ते खातीर यत्न चालू आसात. स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सवाच्या काळांत ह्या यत्नांक आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन गती दिवंक जाय. हें स्वाभिमानाचें काम. तुमी जी मायभास उलयतात तिचें खाशेलपणा विशीं तुमी जाणून घेवचें आनी कितें ना कितें बरयत रावचें अशें म्हाका दिसता. इश्टानो, कांय दिसां आदीं म्हजो इश्ट आनी केनियाचे आदले प्रधानमंत्री रायला ओडिंगाजी हांचे कडेन म्हजी उलोवणी जाली. ही भेट उमळशीक वाडोवपी तर आसलीच, पूण त्याच वांगडा खूब भावूकूय आसली. आमी सामके जिवाभावाचे इश्ट. मेकळेपणान आमकां उलोवंक मेळटा. जेन्ना आमी दोगांय गजाली करताले तेन्ना ओडिंगाजी हांणी आपले धुवे विशीं सांगलें. तांची धूव रोजमेरीक ब्रेन ट्युमर जाल्लो आनी ताका लागून तांकां तांचे धुवेचेर सर्जरी करची पडली. पूण ताचो वायट परिणाम असो जालो की रोजमेरीची दृश्टी लागीं लागीं गेली. तिका दोळ्यांनी सामकेंच दिसना जालें. आतां तुमी कल्पना करात की ते धुवेचे कितले हाल जाले आसतले आनी तिच्या बापायची स्थिती कितें जाली आसतली. आमी अदमास करूंक शकतात.
तांच्यो भावना समजूंक शकतात. तांणी संवसारांतल्या सगळ्या हॉस्पिटलांनी आपले धुवेच्या उपचारा खातीर खूब यत्न केले. संवसारांतलो असो एकूय व्हडलो देश नासलो की जंय तांणी आपले धुवेक उपचारा खातीर व्हेली ना. संवसारांतल्या व्हडल्या व्हडल्या देशांनी ते धुवेक घेवन गेले, पूण तांकां कसलेंच यश मेळ्ळें. खंयचे आशेचे किरण दिसले ना. पुराय घरांत निर्शेणीची सया पातळ्ळी. इतल्यान तांकां कोणे तरी भारतांत आयुर्वेद उपचारा खातीर धुवेक हाडपाचें सुचयलें. तांणी खूब यत्न केल्ले. यत्न करून करून ते थकिल्ले. तरी तांकां दिसलें, बरें, एक खेपे ट्राय करपाक कितें जालां. ते भारतांत आयले आनी केरळांतल्या एका आयुर्वेदीक हॉस्पिटलांत तांचे धुवेचेर उपचार सुरू जाले. कितलेशेच दीस तांची धूव हांगा रावली. आयुर्वेदाच्या ह्या उपचारांचो परिणाम असो जालो की ल्हव ल्हव रोजमेरीक दिसूंक लागलें. तुमी येवजून पळयात, तिका एक नवी जीण मेळिल्ली आनी रोजमेरीचे जिणेंत उजवाड फांकिल्लो. इतलेंच न्हय तर तांच्या पुराय कुटुंबांत एक नवो उजवाड फांकलो. आनंदाची किरणां तांच्या घरांत लिकलिकूंक लागलीं. ओडिंगाजी इतले भावूक जावन म्हाका ही गजाल सांगताले की भारतांतल्या आयुर्वेदाचें ज्ञान विज्ञान तांकां केनियांत व्हरूंक जाय. तशी इत्सा तांणी म्हजे कडेन उलयतना परगटायली. जे तरेचे प्लांट हे खातीर वापरतात त्या प्लांटांची लागवड करूंक जाय आनी ताचो लाव चडांत चड लोकांक मेळोवचे खातीर यत्न करूंक जाय. आमची धर्तरी आनी परंपरेंतल्यान कोणाचे तरी जिणेंत उजवाड फांकलो ही म्हजे खातीर सुखाची आनी खोशयेची गजाल. हें आयकून तुमकांय आनंद जाला आसतलो. दर एका भारतीयाचे हड्डे अभिमानान फुलतले. ओडिंगाजीच न्हय जाल्यार संवसारांतले लाखांनी लोक आयुर्वेदाचो लाव घेतात हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. ब्रिटनांतले प्रिन्स चार्ल्सूय आयुर्वेदाची तोखणाय करतात. जेन्ना केन्ना म्हजी तांचे कडेन भेट जाता ते आयुर्वेदाचो मुजरत उल्लेख करतात. तांकां भारतांतल्या आयुर्वेद संस्थांची म्हायतीय आसा. इश्टानो, फाटलीं 7 वर्सां देशांत आयुर्वेदाच्या प्रचाराचेर आनी प्रसाराचेर चड भर दिला. आयुष मंत्रालय स्थापन जाल्ल्यान उपचार आनी भलायके कडेन संबंदीत आमच्या पारंपारीक उपचार पद्दती लोकप्रिय करपाच्या संकल्पांक अदीक घटाय मेळ्ळ्या. फाटलीं कांय वर्सां आयुर्वेदाच्या मळार कांय नवे स्टार्टअप मुखार आयल्यात हें सांगपाक म्हाका खोस भोगता. ह्या म्हयन्याचे सुरवातीक आयुष स्टार्टअप चॅलेंज सुरू जाल्ली. ह्या चॅलेंजीची मोख ह्या मळार काम करपी स्टार्टअपाक आयडेंटिफाय करप, तांकां सपोर्ट करप आसा. ह्या मळार काम करपी तरणाट्यांक म्हजो आग्रो आसा की तांणी हे चॅलेंजींत वांटेकार जावचे. इश्टानो, एक खेपे लोकांनी एक जावन कितेंय करपाचें थारायलें जाल्यार तांच्या हातांतल्यान अजापाचीं कामां जावंक शकतात. समाजांत अशे कितलेशेच व्हडले बदल जाल्यात जातूंत लोक भागीदारी सामुहीक यत्नाची खूब व्हडली भुमिका आसा. मिशन जल थल नांवाचें अशेंच एक जन आंदोलन काश्मीरांतल्या श्रीनगरांत सुरू आसा. श्रीनगरांतलीं देंगणां आनी सरोवरांची नितळसाण करपाचो आनी तांचें आदलें वैभव परत हाडपाचो हो एक आगळो वेगळो यत्न आसा. मिशन जल थलाचो फोकस कुशलसार आनी गिलसारचेर आसा. लोक भागीदारी वांगडाच तातूंत टॅक्नॉलॉजीचोय आदार घेवप चालू आसा. जंय जंय अतिक्रमण जालां, जंय अवैध काम जाल्यात ती सोदून काडपा खातीर ह्या क्षेत्राचो सर्वे केलो. त्याच वांगडा प्लास्टीक कोयर काडपाचें आनी कोयर ना करून वाठार नितळ करपाचें अभियानूय सुरू केलें. मिशनाच्या दुसऱ्या टप्प्यांत पोन्ने वॉटर चॅनल आनी देंगणां भरपी 19 वजरें रिस्टोर करपा खातीरूय खूब यत्न जाले. ह्या रिस्टोरेशन प्रोजेक्टाच्या म्हत्वा विशीं चडांत चड जागृती जावची हे खातीर थळाव्या लोकांक आनी तरणाट्यांक वॉटर एम्बॅसिडरूय केले. आतां हांगचे थळावे लोक गिलसार लेकांत प्रवासी सवण्यांचो आनी नुस्त्यांचो आंकडो वाडचे खातीर यत्न करतात आनी तें पळोवन खुशूय जातात.
हांव ह्या यत्ना खातीर श्रीनगरांतल्या लोकांक खूब खूब परबीं दितां. इश्टानो, 8 वर्सां आदीं देशांत जें स्वच्छ भारत मिशन सुरू केल्लें ताचो कालांतरान विस्तार वाडलो, नवे नवे इनोव्हेशनूय जोडले. भारतांत तुमी खंयूय वचात, चारूय वटांनी नितळसाणेचे यत्न चालू आसात म्हणपाचें तुमकां दिसतलें. आसामांतल्या कोकराझारांत असोच एक यत्न सुरू आसा म्हणपाचें म्हज्या कानार पडलां. हांगा मॉर्निंग वॉकर्साच्या एका पंगडान स्वच्छ आनी हरीत कोकराझार मिशनाच्या अंतर्गत खूब तोखणायेचो वावर केला. त्या सगळ्यांनी नव्या फ्लायओव्हर क्षेत्रांत 3 किलोमीटर लांबायेचो रस्तो निवळ करून नितळसाणेचो एक प्रेरक संदेश दिला. अशेच तरेन विशाखापट्टणमांत भारत अभियाना अंतर्गत पॉलिथीन बदला कपड्याच्या पोतयांचेर भर दिवप चालू आसा. हांगाचे लोक पर्यावरण नितळ दवरपा खातीर सिंगल यूज प्लास्टीक उत्पादनां आड अभियानूय चलयतात. त्याच वांगडा हे लोक घरांतल्या कोयराचें वर्गीकरण करपा खातीर लोकां मदीं जागृती करतात. मुंबयच्या सोमया कॉलेजीच्या स्टुडंट्सांनी नितळसाणेच्या आपल्या अभियानांत सौंदर्यीकरणाचोय आस्पाव केला. तांणी कल्याण रेल्वे स्टेशनाच्यो वण्टी सुंदर पेंटिंगांनी सजयल्यात. राजस्थानांतल्या सवाई माधोपुरांत एक प्रेरणा दिवपी देख म्हजे नदरेक आयल्या. हांगाच्या तरणाट्यांनी रणथंभोरांत मिशन बीट प्लास्टीक नांवाचें अभियान चलयलां. तांणी रणथंभोरांतल्या रानांतल्यान प्लास्टीक आनी पॉलिथीन काडून रान प्लास्टीक मुक्त केलां. सगळ्या यत्नांच्यो ह्यो भावना देशांत लोक भागीदारीक घटमूट करतात. आनी जेन्ना लोक भागीदारी आसता तेन्ना व्हडल्यो व्हडल्यो मोखी सहज पूर्ण जातात. म्हज्या मोगळ देशवासियांनो, आयच्यान कांय दिसां उपरांत म्हळ्यार 8 मार्चाक संवसारभर इंटरनॅशनल विमेन्स डे म्हळ्यारूच संवसारीक महिला दीस मनयतले. बायलांचे साहस, कुशळटाय आनी प्रतिभाकडेन संबंदीत देखींचो आमी मन की बात कार्यावळींत परत परत उल्लेख करतात. आयज जावं मागीर ती स्कील इंडिया, जावं सेल्फ हेल्प ग्रूप वा जावं ल्हान व्हड उद्देग, बायलांनी दर एका मळार आपलें योगदान दिलां आनी तें क्षेत्र समर्थपणान सांबाळ्ळां. तुमी खंयचेंय क्षेत्र पळयात, बायलांनी आदल्यो रूढी तोडल्यात. आयज आमच्या देशांत पार्लमेंट धरून पंचायत विंगड विंगड कार्यक्षेत्रांनी बायलांनी यशाची तेंगशी गांठल्या, नांव जोडलां. लश्करी दळांतूय चलयो नव्यो आनी व्हडल्यो भुमिकांच्यो जापसालदारक्यो घेवंक लागल्यात आनी देशाचें रक्षण करूंक लागल्यात. फाटल्या म्हयन्यांत प्रजासत्ताक दिसा आमी पळयलें, आधुनीक फायटर प्लेनूय चलयो चलोवंक लागल्यात. देशान सैनीक स्कुलांनी चलयांच्या ॲडमिशनाचे प्रतिबंध काडून उडयले आनी ताका लागून पुराय देशांत सैनीक स्कुलांनी चलयो व्हडा प्रमाणांत प्रवेश घेवंक लागल्यात. तशेंच तरेन आमच्या स्टार्टअप संवसाराक पळयात. फाटल्या वर्सांनी देशांत हजारांनी नवे स्टार्टअप सुरू जाले. तातूंतले लागीं लागीं अर्दे स्टार्टअप बायलांच्या संचालक पदा खाला चलतात. फाटल्या कांय दिसांनी बायलांक मेळपी मातृत्व रजा वाडोवपा सारके निर्णय घेतले. चलो आनी चली हांकां समान अधिकार मेळचे हे खातीर लग्नाची पिराय समान करपा खातीर देशाचे यत्न चालू आसात. ताका लागून दर एका क्षेत्रांत बायलांचें योगदान वाडूंक लागलां. तुमी देशांत आनीक एक व्हडलो बदल जाल्लो पळयतले आनी तो बदल म्हळ्यार आमच्या समाजीक अभियानाची सफळता. बेटी बचाव, बेटी पढावची सफळतायूच घेयात. आयज देशांत लिंगीक भेद सुदारला. स्कुलांत वचपी चलयांची संख्याय वाडूंक लागल्या. तातूंत आमचीय बी जापसालदारकी आसा की आमचें चली स्कूल मदींच सोडचें ना हें पळोवपाची. अशेंच तरेन स्वच्छ भारत अभियाना अंतर्गत देशांत उक्ते सुवातेर शौच करपा पासून मुक्ती मेळ्ळ्या. ट्रिपल तलाका सारखे सामाजीक प्रथेचो अंत जावंक लागला.
ट्रिपल तलाका आड कायदो येत सावन देशांत 3 तलाकाची प्रकरणां 80% उणी जाल्यात. हे इतले सगळे बदल इतल्या उण्या वेळांत कशें जालें? हें परिवर्तन हे खातीर जालां कारण आमच्या देशांत परिवर्तन आनी प्रगतशील यत्नांचें फुडारपण आतां खुद्द बायलो करूंक लागल्यात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फाल्यां 28 फेब्रुवारीक नॅशनल सायन्स डे आसा. हो दीस रमण इफेक्टाच्या सोदा खातीरूय फामाद आसा. हांव सी.व्ही. रमण हांचे सयत सगळ्या विज्ञानिकांक नमळायेचें अभिवादन करता, जांणी आमची सायंटिफीक जर्नी समृद्ध करपा खातीर आपलें महत्वपूर्ण योगदान दिलां. इश्टांनो, आमची जीण सुरळीत आनी सोंपी जावपा खातीर टॅक्नॉलॉजीन महत्वपूर्ण योगदान दिलां. खंयची टॅक्नॉलॉजी बरी, खंयची टॅक्नॉलॉजीचो वापर करप बरें, ह्यो सगळ्यो गजाली आतां आमकां कळूंक लागल्यात. पूण हेंवूय खरें की आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांक त्या टॅक्नॉलॉजीचो उपेग कितें, ताचे फाटलें सायन्स कितें, हाचेर आमचें लक्षूच ना. ह्या सायन्स डेचेर म्हजे सगळ्या कुटुंबांक सांगणें की तांणी आपल्या भुरग्यांच्या आंगांतलो सायंटिफीक टेम्परमेंट विकसीत करपा खातीर मुजरत यत्न सुरू करचो. आतां दिसना तें वक्ल लायतकच स्पश्ट दिसता, तशें भुरग्यांक सोंपेपणान समजावं येता की ताचे फाटल्यान कसलें विज्ञान आसा. फकत वक्लान पळयलें, खोस मनयली इतलेंच न्हय जाल्यार आतां सुशेगाद ताका ल्हानशा कागदाचेर सांगूंक शकतात. आतां तो मोबायल फोन कसो वापरता, कॅल्क्युलेटर कसो काम करता, रिमोट कंट्रोल कशें काम करता, सेन्सर म्हळ्यार कितें, ह्या सायंटिफीक गजालींची घराघरांनी चर्चा जाता काय? जावं येता, सुशेगाद जावं येता. घरांत सदच्या वापरांतल्या वस्तू फाटल्यान कसलें सायन्स आसा हें आमी समजावंक शकतात. अशेच तरेन आमी केन्ना भुरग्यां वांगडा मळबां विशीं आनी मळबांतल्या नखेत्रां विशीं उलयल्यात? कितलींशींच तरांचीं कॉन्स्टलेशन्स दिसतात, ताचे विशीं सांगात. अशें करून तुमी भुरग्यांच्या मनांत फिजिक्स आनी ॲस्ट्रॉनॉमी विशीं नव्यो गजाली रुजोवंक शकतात. आयज कितलींशींच ॲपां आसात जातूंतल्यान तुमी नखेत्रां आनी गिऱ्यांक लोकेट करूंक शकतात, वा जो तारो मळबान दिसता ताका वळखूंक शकतात आनी ताचे विशीं जाणूंक शकतात. हांव म्हज्या स्टार्टअप्सांक सांगतलों की तुमी तुमची कुशळटाय आनी सायंटिफीक कॅरेक्टराचो वापर राष्ट्र बांदणीच्या वावरांत करात. ही देशा प्रती आमची कलेक्टिव्ह सायंटिफीक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. आयज हांव पळयतां की आमची स्टार्टअप व्हर्च्युअल रियलिटीच्या संवसारांत खूब बरें काम करतात. व्हर्च्युअल क्लासीसचे धर्तेचेर अशीच एक व्हर्च्युअल लॅब भुरग्यांक नदरे मुखार दवरून तयार करूं येता. आमी व्हर्च्युअल रियलिटी वरवीं भुरग्यांक घरा बसून कॅमिस्ट्रीचे लॅबीचो अणभव घेवंक शकतात. आमच्या शिक्षकांक आनी मार्गदर्शकांक म्हजें सांगणें आसा की तुमी सगळ्या विद्यार्थ्यांक आनी भुरग्यांक प्रस्न विचारपाक प्रोत्साहीत करचें आनी ताचे वांगडा बसून तांच्या प्रस्नांक खऱ्यो जापो सोदात. आयज हांव कोरोना आडचे लढायेंत भारतीय विज्ञानिकांचे भुमिकेची तोखणाय करूंक सोदतां. तांणी खूब कश्ट घेतिल्ल्यानूच मेड इन इंडिया वासीन तयार जावप शक्य जालें, जे वरवीं पुराय संवसाराक ताची खूब मजत जाली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हे खेपेय आमी कितल्याशाच विशयांचेर चर्चा केली. येता त्या मार्च म्हयन्यांत कितलेशेच सण येतात. शिवरात आसा आनी कांय दिसां उपरांत होळीची परब तुमी मनयतले. होळी आमकां एका सुत्रांत बांदपी परब. हातूंत आपलो परको, नसाय, ल्हान व्हड भेद ना जातात. ताका लागून म्हणटात, होळयेच्या रंगा परस दाट रंग होळयेच्या प्रेमांत आनी आपुलकायेंत आसा. होळयेच्या गोडशा सयत नात्यांतूय एक तरेची गोडसाण आसता. हें नातें
आमकां अदीक बळिश्ट करपाचें आसा आनी हें नातें फकत आपल्या कुटुंबांतल्या लोकां कडेनूच न्हय, जाल्यार जो आमच्या कुटुंबांतलो एक वांटो आसा ताचे कडेनूय आमकां नातें घटमूट करपाचें आसा. हाची म्हत्वपूर्ण तरा आमकां याद दवरपाक जाय. ही तरा आसा वोकल फॉर लोकल वांगडा परब मनोवपाची. तुमी सणा परबा वेळार थळाव्या उत्पादकांचीच उत्पादनां विकती घेयात, जाका लागून तुमच्या आशीकुशीक रावपी लोकांचे जिणेंत आनंद फुलतलो, तांची जीण रंगयाळी जातली आनी उमेदीन भरतली. आमचो देश जितले यशस्वीपणान कोरोना आड लढाय लडटा आनी मुखार पावलां मारता, ताका लागून आमच्या सणांतलो आनंद अदीक वाडला. ह्याच नेटान आमकां आमचे सण मनोवपाचे आसात, त्याच वांगडा जतनायूय घेवंक जाय. हांव तुमकां सगळ्यांक येता त्या परबां खातीर मना काळजासावन परबीं भेटयतां. हांव सदांच तुमच्या खबरांची, तुमच्या चिटयांची आनी तुमच्या संदेशांची वाट पळयतां. खूब खूब उपकारी.